सिमांव बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 20 तारीख पास्का काळाच्या 7व्या हप्त्याचो शुक्रार. बागेवंतू जोकीनद वेड्रूना एक कर्मेलित माद्र हिसो उडास आम्ही कट्टाव. तर आता वांजेल वास्या नियाळ करूंक तयार जाऊया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 21 वोळ 15 तावन 19 पर्यंत. तोवळ जेवण जातच जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारी लागलो, सिमांव जुवांच्या पुता, हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गे. ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी, सिमांव जुवांच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे. पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें, सिमांव जुवांच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनान दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सुम्या, तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, सरे म्हज्या बोकऱ्यांक, सतत हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना तुमचो स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तारून धरतलोय, तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या तराच्या मरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडतलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें. उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. भोवन आनी भयणीनो, हे एक सीन तुमी इमॅजिन करा, चिंतूंक प्रयत्न करा. पळया, उजो प्रत्येक जावन इंगळो पेटते आसा खंयसर गलिलेया सरोवराच्या तडेर. आनी जेजूच्या शिसांनी जीवन जल्ल्या जेजू सांगता, आत्तां ब्रेकफास्ट फिनिश केल्ले मात्र. ह्या संदर्भी सगळ्यां मुखार जेजू पेद्रू कुशीन गुंवता. आनी तुमकां कळीत आसा, पेद्रून जेजूचें पाशांव सुरू जावच्या आदल्या राती 3 फावटी ताका नेगारलेलें. तुय जेजूच्या शिसां मदलो एकलो म्हूण विचारलेल्या वेळार पेद्रून 3 फावटी नेगारून म्हणलें आसा, ना, म्हाका ताची वळखूच ना. तें इंगळ्याच्या भोंवतणी. आनी आतांय पेद्रू इंगळ्याच्या भोंवारी आसा आनी जेजू ताका विचारते आसा, सिमांव जुवांच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे. कितले फावटी? 3 फावटी. भोवन आनी भयणीनो, तुम्ही चिंतात की हे एक जस्ट संभाषण म्हणून? ना, बदलाक पेद्रूचो संबंध शिस जावन आपणाच्या मेस्त्री लागीं मोडून गेल्लो, गायल्लो. आता तो गाय जेजू गुण करता, एका पातक्याक परतून पाटी हाडटा आनी आपणाच्या शिसाक गोवळी जावन तो एक मिसांव दिता. ह्या पाठतळार आयचो हो वांजेल आनीक गुंडायेन समजूंक नियाळूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या निमाण्या जेवणा वेळार पेद्रून म्हणलें, हेर सक्कडी तुका सांगतीत जाल्यारय हांव तुका सांगचो ना. इवन इफ ऑल फॉल अवे, आय विल नेवर फॉल अवे. पळया, पूण पाशांवा वेळार कितें जालें? पाशांवा वेळार जेजूच्या कुर्सा वाटे वेळार पेद्रू भियेलो. ताचें धैर्य कोसळ्ळें.
आणि जेजूक ताणे 3 पोटी नेगारले. आता जेजू जीवन जल्ले उपरांत पेद्रूकू कितली नालिसाई भोगली नासतली, कितलो तो लजेल्लो आसचो ना. जेजूकू हांवें आनीकी पातये वेदगी, जेजूकू हांवें इतलो मोस केल्लो न्हय, म्हजे मिसांव जालें कोणना इतल्यार. पूण मोगाळ भोवन निबडिनो, जेजू एक असाधारण करणी करता. जेजू पेद्रूची मोरयाद केदींकच पब्लिकार काडना, बदलाक ताचे कितें इमेज आसलें, ताचे कितें कॉन्फिडन्स आसलें तें नासलें, तो आतां तो परत्यान हाडटा. पेद्रू, तूं म्हजो मोग करताय की, डू यू लव मी. जेजू पेद्रूनु 3 पोटी जेजूक नेगारलेले. आता 3 पोटी पेद्रूनु जेजू हांव तुजो मोग करचे मुखांतर जे कितें थंयसर मोडुल्लें ते हांगासर तो नीट करता. भोवन निबडिनो, क्रिस्तांव धर्म आमी पळयलो जाल्यार क्रिस्तांव धर्म सांता भक्तांचो धर्म न्हय, 100% परफेक्ट आसच्या मनशांचो धर्म न्हय. बदलाक हो धर्म ती एक काणी कोणाची? देवाच्या कृपे वरवीं जिणी बदललेल्या पातक्यांची. Christianity is not the story of perfect people, it is the story of sinners transformed by grace. देवाच्या कृपे वरवीं रुपांतर जाल्ल्या पातक्यांची काणीच क्रिस्तांव धर्म. पळयात, आमच्या बोवाळी पळयलें जाल्यार आमचे थंय असली एक अस्कत काय आसूं पुरो. जायते फावटी आमी बंदडेन जियेता. एका रितीच्या गुडान आमकां घाल्ले बरी भोगता. कसले गुडते, कसली बंदड. आमची आदली पातकां, आदल्यो सुकी, मोडून गेल्ले संबंध, आमचे पातक, आमची अस्कतकाय, आनी आमी हातूनच बंदी जाल्ले आसा. पूण आयचो वांजेल आमकां उडासाक हाडटा की मोगाळ भोवन निबडिनो, केदना जेजू थंय आमी फाटीं घुंवता, केदना आमी जेजू थंय येता, तो आमची खंयचीय पातकां जावं दी, आमची खंयचीय अस्कतकाय जावं दी, तो लेखाक धरिना. पेद्रूचें जिवीत पळयलें जाल्यार ताणें कसली सूख आदारलेली न्ही, जाल्यार होच पेद्रू जावंक पावलो जेजून आपणाची पवित्र सभा बांदून हाडचें तें घडप. पळय, कीर्तन 103 Psalm 103 सांगता की, as far as the east is from the west, so far does he remove our transgression. वय मुगाळ भोवन निबडिनो, जीवन जाल्लो जेजू आमचे घायिल्लीं काळजां परत्यान नवी करता. हे आमी मोतीन दवरचे जाल्लो विशय. दुसरो विशय, पेद्रू हर एक पोटी जेजून विचारलेल्या सवालाक म्हणटा पळय, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. लॉर्ड, यू नो दॅट आय लव यू. जेजू म्हणटा, सरय म्हज्या शेळयांक, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक, फीड माय लॅम्स, टेंड माय शीप. पळया, जेजू मिसांवातावन मोगाक सेपरेट करिना. जीसस डज नॉट सेपरेट लव फ्रॉम मिशन. म्हळ्यार मोग आनी मिसांव सांगता सांगता वेता. क्रिस्ताचो मोग करचे म्हळ्यार हेरांची जतन करची, अस्कत्यांची सेवा करची, आत्म्यांक राखचें आनी जेजूच्या त्या शेळयांक सांबाळचें. भोवन निबडिनो, हे एक गरजेचो विशय. कितें म्हळ्यार हांगासर पेद्रूक एक गवळीकपणाचें मिसांव दिल्लें आसा. जीसस एंट्रस्ट पीटर विथ द पास्टरल लिडरशीप. आनी आमकां या एका अध्ययंत वा ह्या एका वांजलांत पेद्रूक इगर्ज मातेचो गवळी कशें नेमलेलो आमकां दिसून येता. पूण मुखार भोवन निबडिनो,
हो वांजेल केवल पेद्र विशयन मात्र न्ही बदलाक हर एका क्रिस्तवा विशयंत उलयता. हर एका क्रिस्तवाचें जिवीत आमी घेतलें जाल्यार ताका एक गवळी जावचें आपोवणें आसा. पळया, आवय बापूय कुटुंबांत भुरग्यांक गवळी नेगी इगर्जेक गेले हांव जाल्यार फिरगस विगाळ गवळी. तशेंच टिचरां स्टुडंटांचे गवळी आनी मुखेली समुदायाचे गवळी. वय मुगाळ भोवन निबडिनो, आज जायते गवळी वा जायते मुखेली जावंक तयार आसात, पूण सॅक्रिफीस आनी मोगा तावन तशेंच जबाबदारी घेवचे तावन फळाफळ घेतात. जुआंच्या पयल्या पत्रांत जुआंव म्हणटा, whoever says he loves God but hates his brother is a liar. जर एकलो हांव देवाचो मोग करता आनी ताच्या भावाचो वा भयणीचो द्वेष करता जाल्यार तो एक व्हड फुडकिरो. रियल लव इज विजिबल इन एक्शन. मोग केवल उतरांचो न्हय, बदलाक मोग करण्याचो जावंक जाय म्हणून जेजू हांगासर दामून सांगता. उपरांत जेजू ह्या पेद्रू विशयंत उलोवन सांगता पळया, तूं तरणाटो आसतना तुमचो स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. आतां तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तारून धरतलोय, तो वळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. वेन यू आर ओल्ड यू विल स्ट्रेच आउट युअर हँड्स. वय भोवन निबडिनो, हांगासर पेद्रूक ताचे मुखार आसचे मार्तीरपण ह्या विशीं जेजू सांगता. संप्रदाय सांगता की पेद्रू उपरांत रोमाक वेता आनी थंयसर नीरो हो राय जावन आसतना सुमार 64 एडींत 64 ह्या इस्वेंत जेजू खातीर तो मार्तीर मरता. तें जेजूक कुर्सायलेले बरी न्हय, बदलाक जेजूचे भाशेन म्हाका कुर्सावंक हांव योग्य न्हय म्हूण सांगता आनी उपरांत ताका कशें कुर्सायतात, तकली पोंदा पाय वयर करून कुर्सायतात. पळय मुगाळ भोवन निबडिनो, एक पोटी बियान जेजूक नेगारलेलो मनीस, जेजूची वळखच ना म्हूण सांगलेलो शीस आतां धैर्यान त्याच जेजू खातीर आपणाचो प्राण तो सोडटा. तर पेद्रूक असल्या रितीन बदलिल्लें कारण खंयचें? जेजूचे पुनर्जिवंतपण, पवित्रत्व आनी ह्या जेजूच्या दयाळायेतें काकुळतें ताका जाल्लो पर्सनल अनुभव. भोवन निबडिनो, जेजू केदाळाय ताचे शीस जावचें म्हळ्यार इजी लायफ आसा म्हूण आमकां तो सांगना. वय आयचे आधुनीक संस्कृती आमी पळयले जाल्यार जायते फावटी क्रिस्तांव धर्माक बारी इजी लायफ म्हणून दाखयता. कम्फर्ट, सक्सेस, इमोशनल इन्स्पिरेशन आसा म्हणून दाखयता. पूण जेजू म्हणटा, म्हजो पाटलाव कर आनी जेजू थंय येची वाट वा जेजून दाखोवची वाट खंयची? कुर्साची वाट. आज आमी क्रिस्ताचो पाटलाव करतना जायते फावटी आमकां नालिसाई आयकूंक मेळटा. संवसाराच्या तत्वां संगी राजी जावंक आमकां दबाव आसा. पूण आमी क्रिस्ताक वळखता जाल्यार, क्रिस्ताच्या वाटेन आमकां चलोवंक जाय जाल्यार आमी कुर्साच्या वाटेनच, अशीर वाटेंतल्यानच चलचें सोडून विशाल वाटेंतल्यान न्हय. तर मुखार भोवन निबडिनो, जेजूक इतले फावटी ताणें नेगारलें जाल्यार जेजू म्हणालो, म्हजो पाटलाव कर. हे जावन आसा क्रिस्ती धर्माचे मूळ वा तीर्ल. न्हय केवल रितीरिवाजे रुली रेगरो पाळच्यांत आमी क्रिस्ताचो पाटलाव करचो. बगाड, क्रिस्ताचो पाटलाव करचो म्हळ्यार एका जिवंत व्यक्तीचो पाटलाव करचो. कोण तो जिवंत व्यक्ती? जेजूचो. तर मुखार भोवन निबडिनो,
दिसपडते आमच्या जिवितांत जेजूचो पटलाव करूंक जायसो आधार आता कीर्तनद्वारे आम्ही मागून घेऊया. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. सर्वेस्परान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्परा करशी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नवाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्परा करसी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसर नाका. सर्वेस्परान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. प्रितुमे प्रास मळब जितलें उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भक्त करतल्या ते. उदेंत आनी अस्तंत जितले एकामेका पयस आसात तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन तो काण उडयता. सर्वेस्परान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. थंय तावन सर्वांचेर आपली राजवडकी तो चलयता. तुमी देवदूतानो ताची हुकूम पाळटल्या बळवंत आनी पदवेदार बडव्यानो सर्वेस्पराक वंदिया. सर्वेस्परान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचे आशीर्वाद मागून घेऊया. सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. भूमगडिश्टनो आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करता तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर कॅलन उज्वल कोएल्लो कर्मेलीत, कार्मेन मेंडोन्सा किरेतावनु 75th जुबलेव आचरण करता. जेल्विन डेसा सस्तान मंगळूर तावन, फ्लाविया पिंटो कुत्यार शिरवा तावन, मारिया डिसोजा मूडिಗೆರೆ चिकमंगळूर तावन, प्रीतिका सिबिल क्रास्ता देरेबाइल ऑस्ट्रेलिया तावन, रीटा पेस वकोला संत क्रूज तावन, रोविना अन्ना क्रास्ता पडुकोन तावन, रफायल लोपेस कुमटा तावन, कॅरल स्टेफी फर्नांडिस दुबई तावन, श्याम जोएल जेसुराज ट्रिची तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. भवन आनी भयणीनो, ह्याच आयतारा दीस आमी पेंतेकोस्ताचे परब संभ्रमता आनी ह्या संदर्भी सकाळी 9 तावन सांजेच्या 4:30 वरांपर्यंत पेंतेकोस्ताचो संभ्रम आमी बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुड मंगळूर हांगासर मांडून हाडला. हो एक विशेष दीस. पवित्रत्मो देवून येवचें सांगताच पवित्र सभेचो जल्मचो दीस. तुमकां सुमेस्तांक ह्या एका दिसाच्या संभ्रमाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. दनपराची जेवणाची वेवस्था आसा. जर तुमकां ह्या जेवणाक कांय तुमची काणीक दिवंक जाय जाल्यार तुमकां स्वागत आसा. तुमी म्हाका संपर्क करचें. म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळया.